उसिया तिसरो आविसूर। उसियाच्या लग्नाची नव्यान खबर। सर्वेस्परान म्हाका सांगलें, आनीक एक पावट वच, दुसऱ्या दादल्याच्या मोगान पडलेले तुजे बायलेक, हे पोटदुवारिणीक तुजो मोग दी। इस्रायलाची पोरजा दुसऱ्या देवाशी वेता आनी तांकां भेटयल्ल्या किसमिसांच्या पोलयांचो ती मोग करता। तरी सर्वेस्पर तिचो मोग करता, तशेंच तूं तुजे बायलेचो मोग कर। म्हणून रुप्याचे 15 शेकेल आनी जवाचो एक होमेर दिवन हांवें तिका विकती घेतली। आनी हांवें तिका म्हणलें, जायते दीस शिंदळकी करिनासतना वो तुजी कूड खंयच्याच दुसऱ्या दादल्याक दिनासतना म्हजी वाट पळोवन तूं एकसुरपणांत रावूंक जाय, आनी हांवूय तसोच तुका रावतलो। हाचो अर्थ, इस्रायलाची पोरजा जायते दीस राजा ओ फुडारी नासतना, होम ओ पवित्र खांबो नासतना, एफोद ओ घरच्यो मुर्ती नासतना एकसुरपणांत आसतली। पूण त्या उपरांत इस्रायलाची पोरजा परतून येतली, ती सर्वेस्पराक आपल्या देवाक आनी आपल्या राजाक दाविदाक सोदतली। ती कडकडून सर्वेस्पराशी येतली। त्या निमाण्या दिसांनी ताच्या भलेपणाचे उपकार ती सोदूंक येतली। आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया। फाल्यां परत आमी मेळुया।